फोंडेच्या कोयराचो आतां आदलो आमदार रवी नायकाक त्रास जावंक लागला. नगरपालिकेक तेकून आशिल्ले लोकवस्तीच्या जाग्यार पालिका कोयरान भरिल्ले ट्रक दवरता. थंयच्या लोकांक आनी लागसारच्या हॉटेलाक ताचो दिसपट्टो त्रास जाता म्हूण रवीन विशय काडला. ह्या सुवातेर फाटल्या सरकारान भांगरा उत्सवी वर्सा निमतान कमर्शियल प्रकल्प बांदपाचो केल्लो. आतां थंय कोयराच्यो गाडयो दवरतात. पालिका आनी संबंदीत खात्यांनी दखल घेवन हो प्रकार बंद करचो म्हूण रवी मागता. ह्या उलट कचऱ्याची गाडी भरून दवरलेली गाडयो कॉमर्शियल एरियेन दवरतात. घरां हॉटेलां थंय मदीं आमी गाडी दवरतात घाणीच्यो सगळ्यो. म्हणजे हें कसलें हें राजकारण करतात, कसलें स्वच्छ दवरपाचें अशे तरेन रोग तयार करपाची कामां हें ज्यो म्युनिसिपालिटी फोंडेची करता. ज्या जाग्यार कॉमर्शियल जाग्याचेर त्यो गाडयो हाडून दवरल्यात सगळ्यो सगळ्यो गाडयो कचऱ्याच्यो गाडयो सगळे तरेचे, ती जागा थंय प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्लो आसा आनी त्या जाग्यार फावंडेशन घातलेलें आसा आनी कॉमर्शियल मेन सामकी सिटी भितर आसा म्युनिसिपालिटीचे एरिया थंय कचऱ्याची गाडी हाडून दवरता. ना ना हो ते मुद्दाम हारेसमेंट, ते कोणाले हॉटेल आसूं पूण ते हारेसमेंट करूंक जायना. थंय फेरावाले बिल्डींग आसा, फेरावाले घर आसा, थंय लोकांक सायडीच्या फुडल्यान बिल्डींग बांदता, थंय गाडी त्यो भाडें मारपाची गाडी थंय रावतात. तेणी कशें करप, तशें कशें रावप थंय आनी भाडें मारपाक हे पोट थंय जे भरतात लोक भाडें मारून अशे लोक थंय आसात आनी तांकां तांकांय ते जगपाची गरज आसा. थंय हाडून दवरप म्हणजे तेणी पळोवप थंयच्यान शहरा मदीं city heart of Ponda city. दर्यावेळो नितळ दवरनात म्हूण भाजपाचो आमदार मायकल लोबो सरकाराचेर चळावला. दर्यावेळावयल्या कोयराचो विलो लावंक जाता तितले बेगीन कंपोस्टिंग युनिट सुरू करचें म्हूण लोबो मागता. कोयराच्या प्रश्नाचेर विधानसभेत चर्चा जाता, जापो दितात, मात कांयच जायना म्हूण मायकलान तिडक उक्तायली. 6 म्हयन्या भितर प्रकल्प सुरू करून कोयरा विलो लायलो ना जाल्यार उपासाक बसतलो म्हणूनय ताणें उलोवन दाखयलां. आपकी बीचा वयली garbage, when we talk about beach, the beach belongs to the government, belongs to the people, and tourism department is the nodal agency or the nodal authority which is responsible for this beach. ह्या बिचार जितकी गार्बेज आहली तितकी आयज कलांगूट पंचायतीन क्लियर केले. Pollution control board which is the nodal agency to check all these issues have failed. All the previous governments have failed on garbage issue. आयज आमचे कडेन एक मोठी चॅलेंज आसा, how are we going to solve this garbage problem? That this needs to be taken very seriously. And if we don't solve this garbage issue today, it is only going to be a decline in good tourism. A machine, a treatment plant has to be fitted over there, state of the art treatment plant. And I think this should be the main priority of this government. And हांव 6 months time दिता म्हाज्या गव्हर्मेंटाक, I will sit on indefinite hunger strike if this is not happening. Is my request to the Chief Minister. I will definitely sit on indefinite hunger strike. Children rights in Goan काडिल्लें निरागस हें कोंकणी फिल्म सोमारा पणजेच्या माकिनस पॅलेसींत दाखयलें. ल्हान चलयो आनी भुरग्यांचेर जावपी अत्याचारांचेर हें 50 मिनटांचें फिल्म आसा. आशिष नागवेकारान फिल्माचें दिग्दर्शन केलां. चिल्ड्रन रायट्स इन गोवा तर्फे एक पयलें फिल्म आनी म्हजें एक पयलें फिल्म. ह्या फिल्मान एक खरीच बरी मॅसेज गेल्या म्हणटा ती ऑन चायल्ड अब्यूज. म्हाका दिसता की हे हो एक खूब इशू जो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा आनी ह्या इशूचेर सगळ्यांनी विचार करपाक जाय, कारण आजकाल खूब कडेन ह्यो न्यूज येत आसात आनी हेजेर कशें वचचें आनी हेजेर फुडें कशें काम करचें तें म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी मेळून हेजेर विचार करपाक जाय. चड करून विलेज चायल्ड कमिटीजची फॉर्म जावपाक जाय. एक गोंयान कायदो आसा खास की भुरग्यांचेर, तेतून अशें बरयलां की सगळ्या विलेजींनी एक विलेज चायल्ड कमिटी आसची, भुरग्यांची कमिटी आसची. ती खुबशी पेपरार आसा पूण ती जी अस्तित्वान येत जाल्यार म्हाका दिसता की खुबसो आदार भुरग्यांक मेळटलो, भुरग्यांक खूब सपोर्ट मेळटलो. सद्या आमी चिंतलां की सगळ्या स्कुलांनी दाखयतले, मागीर गणेश चतुर्थी फेस्टिवलाक थंय दाखयतले आमी हें, तशेंच भुरग्यांचे जे खंय थंय प्रोग्राम जाता थंय आमी हे मुवीज दाखयतले. बरो एक्सपिरियन्स आशिल्लो, एका बऱ्या कॉजा खातीर काम करतना आनी बरें दिसलें. आनी अशा प्रकारे भुरग्यांनी अवेरनेस जर स्प्रेड जावपाक जाय जाल्यार it's a good medium I feel. आनी मॅसेज म्हजी इतलीच आसतली की प्लीज भुरग्यांक आपल्या प्रेशरायज करनाका, सगळ्या पेरंट्सांनी आपल्या प्रेशरायज करनाका, तांकां फ्रिडम दियात चूज करपाक, डिसायड करपाक की तांकां कितें करपाचें आसा तें तांच्या लायफान. इतल्यान खबराचित्रां हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.